प्रत्येक विका 1 किंवा 2 दीस आसता लोकांक मेळपाक आनी ते लोक ग्रामीण भागातले लोक ऑफिस आमदाराच्या ऑफिसांक तो दरबार भरतात थंय येतात लोक मुद्दम जावन आनी त्यो अडचणी दूर करपाक जर कन्सर्न ऑफिसर कन्सर्न जेई जर आमने सामने ना जाल्यार ते प्रश्न सुटी जावंक शकनात आनी सीएमानी अशे पद्दतीचे ऑफिसरांक वयची न्हय म्हणून बंदी घातली हें टोटल चुकीचें आसा। आमी रेजोल्यूशन हांगा आमी CLPन घेतलें आसा की आमी सीएमाक कळयतले रिक्वेस्ट करतले की हेजो फेर विचार करतो आनी तुमी विड्रॉ करची म्हणून आनी तरी देखून जर ते सांगून सुद्दां जर तेमी हाजेर फुडें विड्रॉ केलो ना जाल्यार आमी एसेंब्लीक तांकां जाप विचारतले कित्याक हें टोटल चुकीचें आसा। ते प्रमाणात सांगपाचो हे प्रयत्न करतात की काही आमदार अधिकाऱ्यांक आपयता बसयता कोणाचे हात उबारता आनी कितें खंय तरी एक कोट केल्ल्या भशेन म्हणप जाता पूण म्हाका दिसना हे 40 आमदार जे आतां सभाघरांत आसात तेणी असली कसली कृती केल्या म्हणून कोणी ती केली आसत पयलीं आनी कोणी केली म्हणून ताजी सजा सगळ्या आमदारांक दिवपाक जायना तेन्ना हें खंय तरी चुकीचें आसा। हें म्हाका दिसता काँग्रेसचे आमदार चड आसात आनी भाजपाचे कमी आसा म्हणून असो करपाचो प्रयत्न केला काय कितें तेन्ना आमी आयज डिसिजन घेतलें आसा हें ताबडतोब रिवोक करचें। Kavlekar also reverted to Vishwajit Rane's recent statement and said that MLAs have more work as compared to the ministers. सांगू सोदता हेल्थ मिनिस्टराक आमदार कोणूच बेकार ना मंत्र्यांक जशें काम आसता तेज्या चड काम आमदारांक आसता कित्याक आमदार मंत्र्यांक तरी पावर आसले कारणान ते फोनार साडी करपाक शकतात पूण आमदारांक आपले मतदारसंघाक आपले आमदार लोकांची अडचणी सुटी करपा खातीर अहोरात्र प्रयत्न करचे पडटा। आमदार बेकार आसात अशेंतले हें जें कितें म्हणप जाता हेजो अर्थ पयलीं विश्वजीत जाल्यार गेली 5 वर्सां बेकार आमदार आसलो तो बेकार आसलो असो जालो। HCN Bureau